आताच आमकां एक हांगसर खबर कळ्ळी की थेट ह्या रस्त्याचेर एक एक्सिडंट जाल्लो आसा आनी एक यूथ भुरगो जो आसा हो हांगसर जागीच मरण पावलेलो आसा अशी सद्या आमकां खबर कळ्ळी। जेन्ना आमी घटनास्थळी ज्या स्पॉटाचेर पावले तेन्ना आमकां अशें कळून येयलें की सद्या हांगसर जे फ्लायओव्हराचें काम जे आसा जोरान चालू आसा त्या रस्त्याचेर सद्या आमी पावलेले आसा। हांगसर सद्या दोन रस्ते आसा, एक ओल्ड रस्तो आसा जो महिंद्रा शोरूमा कडल्यान पणजे वयता आनी सद्या हांगसर फ्लायओव्हराचें काम नेटान चालू असल्या कारणान दुसरो न्यू रस्तो हांगसर सद्या केल्लो आसा। जेन्ना ह्या रस्त्याचेर जेन्ना आमी हांगसर पावले आनी सद्या जेन्ना काम चालू आसा हांगसर फ्लायओव्हराचें तेन्ना खंय तरी ट्रॅफिक जे आसा हे डायवर्ट केल्ले। जो न्यू हांगसर जो रस्तो आसा थंयसून ट्रॅफिक सगळें डायवर्ट केल्लें आनी ओल्ड रस्तो जो आसा हो हांगसर बंद केल्लो। ट्रॅफिक सेल जे आसा हे ह्या रस्त्याचेर रावलेले कित्याक कोण जर ह्या रस्त्याचेर येत जाल्यार ताका सांगतले ते की हो रस्तो बंद आसा म्हणून। पूण एक जो युवा भुरगो जो आसा तेजें नांव जावन आसा विशाल काणकोणकर म्हणून, हो रावपी खंय तालिगांवचो। हो जो भुरगो जो आसा हो म्हापशेच्यान खंय ह्या रस्त्याचेर येयलो आनी ह्या रस्त्याचेर येयल्या कारणान ट्रॅफिक सेलान ताका सांगलें की हो रस्तो बंद आसा। पूण बंद आसा तरी पूण ताणें हो रस्तो यूज केलो आनी तो ह्या रस्त्या वयल्यान येयलो आसा। जेन्ना तो हांगसर पावलो तेन्ना एक्झॅक्ट कितें जालें पळय तें आमकां कळोंक ना। पूण सद्या फुडल्यान जो आसा हो हांगसर एक व्हडलो ट्रक जो आसा तो आसलो। हो ट्रक जो आसा हो फ्लायओव्हराचे जे व्हडलो जो एक पार्ट आसा पळय फ्लायओव्हराचो तो घेवन हो कंटेनर हांगसर आसलो आनी तो भुरगो जो आसलो तेन्ना ह्या रस्त्याच्या वयल्यान येयलो तो खंय हांगसर पडोन तो जागीच मरण पावलेलो आसा। एक्झॅक्ट आमकां कळना की तो कंटेनराक आपटलो हो सेल्फ हांगसर स्वता पडलो हें आमकां आजून मेरेन कळोंक ना। पूण इतलें कळ्ळें की तो ह्या रस्त्याचेर पडोन तो जागीच सद्या मरण पावलेलो आसा आनी त्या भुरग्याचें नांव आसा विशाल काणकोणकर म्हणून हो रावपी तालिगांव ह्या गांवचो। ही गजाल जेन्ना ट्रॅफिक पुलिशेक कळ्ळी, ट्रॅफिक पुलिसाचो जो स्टाफ आसा तो सद्या हांगसर घटनास्थळी पावलो। त्याच प्रमाणे पर्वरी पुलिसांचो जो स्टाफ आसा तोय सद्या हांगसर घटनास्थळी पावलो आसा। तेंच्यांनी आपल्या तरेन इन्व्हेस्टिगेशन आनी पंचनामा सद्या केल्लो आसा आनी जो मरणचो भुरगो जो पावलो तें नांव जावन आसा विशाल काणकोणकर। ताका सद्या म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत सद्या ताका व्हेल्लो आसा। जितली इन्फॉर्मेशन आमकां जो हांगसर भुरगो सद्या एक्सिडंट जावन मरण पावलो तेच्या बद्दल आनी आमकां मेळत रावतली। तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदां तुमच्या मेरेन पावयत रावतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे पर्वरच्यान।